मडगांव पालिकेच्या सोबीत सुंदर गार्डनाचेर आता पुलीस निरीक्षकांचो दोळो आसा। हांगा सोरो पिवन शर्ट नासतना बसपी लोक वाडत आसात। तशेंच हे सुवातेर कसलोच गैरप्रकार घडोवंक जायना म्हणून मडगांव पुलीस निरीक्षकान तांकां शिटकावणी दिवपाची मोहीम सुरू केल्या। पळयात। ते मडगांव गार्डनां आसात आनी ह्या गार्डनाक खुबसो ड्रग्स जो आसा वो हांगच्यान सप्लाय जाता म्हणून कितल्योश्यो केसी ज्यो आसात आनी कितलेशे एक्युजाक ह्या गार्डना भितर आनी गार्डना भायर जे विकपा येताले हांकां धरले कडेन आसा आनी हेजे खातीर हे गार्डन सामकें फेमस जावन आसलें आनी हांगा ह्या गार्डनाक भुरग्यां तशें सिनियर सिटीजन खुबशी फॅमिली हांगा बसपा येता आनी खंय तरी तेंचेर हो परिणाम जाता आनीक बरीं मनशां मागीर त्रास जाता। हेजे खातीर मडगांवची जे PI आसा हेणी अरुण गांव देसाय हेणें बरी इनिशिएट घेतले कडेन आसा। तेणी आपल्यालो स्टाफ हांगा डिप्लॉय करून हांगा जे बेश्टे भुरगीं जे येवन हांगा येवन बसता या बेश्टी नाका आसले उद्योग करतात कपडे काडून न्हिदतात हेंचेर खंय तरी बडी मारले कडेन आसा। तांकां तेणी पयलीं बरे भशेन सांगले कडेन आसा की तुमी असले हांगा रावनाकात, तुमी वसा हांगच्यान, तुमी जर हांगा बसता बरे भशेन बसात, बरी कपडे घालात आनी बरे भशेन रावा म्हणून हांगा कोणाक डिस्टर्ब आनी हें कित्याक करनाका म्हणून आनीक हेचेच हें घेवन तेणी आज मोहीम स्टार्ट केले कडेन आसा। आनीक आमी आज लोकां कडेन विचारून घेवया की कितें दिसता ह्या मोहिमेचो, कित्याक हांगा बरे लोक येतात, डिसेंट लोक येतात, कितलीशीं भुरगीं येतात, फाल्यां हेंचेर कितें वायट कितें परिणाम जावं नाका आनी हेंचे खातीर ह्या लोकांक त्रास जावपाक नाका। स्टेप घेयल्ली क्लीन अप करपाक आनी तांकां सांगपाक तांकां बसना जावपाक हें बरें स्टेप पुलिसांक एप्रिशिएट करता कित्याक अशें तें बरें काम केलें म्हणून आनी अशें तेंच्यांनी पुलिसांनी बरें काम कंटिन्यू करचें। आतां कितें जाता पुलिसांक एक दीस येता पुलीस क्लियर करता दुसरे दिसा हें कंटिन्यू उरता। हें कंटिन्यू उरता म्हणजे कितें जाता हें गार्डन आमचें मडगांवचें बरें फेमस गार्डन बरे लोक येवन थंय बसता, फॅमिली येवन बसता, धाकटी भुरगीं आहाय तीं बीन बसता। पूण असले तर तांकां दिश्टी पडलें आनी असले तर आहा न्ही जाल्यार कोण कॉक मारता आनी बेश्टे ड्रग्स बीन घेवन थिंग येता बसता ते फॅमिली येवपाक बंद जातली। सो हें बंद जालें म्हणटकीर कितें जाता आमचें गार्डन इतलें बरें ब्युटिफूल गार्डन आहा आनी ते मागीर येवपाक लोक कमी जातले। सो हांव चिंतून मागता एकोड्या पुलिसांक असली रेड आनी ती कंटिन्यू दवरची आनी कितें जाता तें कंटिन्यू दवर जाल्यार तितलें कमी जातलें आनी आमचे गार्डनाक बरोबर लोक येवन एन्जॉय करतात। आनी कितें जाता बट्टन काडून न्हिदता बसता सुशेगाद उक्ते रावतात हेचेर बायलां बी मातशें हें डिस्टर्ब जाता। जावपाक जायना ते कितें करता एक कॉप घेता आनी मागीर बटन उदक बायलां बी मागीर ऑड जाता थिंग येवपाक कित्याक उदके बटन काडून उदके रावता उदके दिसताय मागीर तें बरें दिसना न्ही फॅमिली बरोबर फॅमिली येवपा ना थिंगा आनी स्पेशली लेडीज आहाय कितें बायलो भुरगीं येवपाक वेरी डिफिकल्ट जातलें। सो हांव मागता पुलिशेक लागीं हो स्टेप जो तेंच्यांनी घेतलो न्ही तांकां ड्रायव करपाचो चॅक करपाचें तो बरो इनिशिएटीव आहा। सो अशें तेंच्यांनी कंटिन्यू करचें। आतां हांव रावंड मारून पयलें हेजे पयलीं बी मातसो मदीं हांव कावन्सिलर आसतना मदीं सुद्दां रावंड मारतालें कळ्ळें न्ही तेन्ना सुद्दां मातशें बुरशीपण बी खूब चलतालें आनी तेजे पयलीं विवेक नायक म्हणून मडगांवांतलो आहा तेणी सुद्दां बोर्ड घातिल्लो तेणी सुद्दां मातशें हें केलें। आतां जे पुलिसान घेतल्या न्ही ते इनिशिएटीव घेवन सगळें क्लियर केल्या। जे बसताले फालतू मनीस कोणा गर्लफ्रेंडाक घेवन येताले बियर मारताले मोबायलाक कितें कितें हरशीकपणा करताले ते सगळे बंद जाले आनी वयल्यान ड्रग्स घेवन बसताले तेय बंद जाले आनी हो गार्डन म्हणटा तो पुर्तुगीज तेंपा वयलो। आमी सुद्दां कावन्सिलर मिटींग जाले हांगा रावंड मारून बसताले उलयताले खबऱ्यो मारताले तो तेंप आतां तसलो ना म्हूण जाल्लो। पण आतां वेवस्थीत पुलिसान बरें केल्या आनी वेवस्थीत केल्या। आतां जस्ट रावंड मारून येयलो पयलीं जाल्यार मातशें तरी फॅमिली येवन रावता अशें दिसता गार्डन मारून ना जाल्यार ते असले केल्या येवपाक आतां मातशें डिले जालें वयले उडी मारून येताले। हांव खूब फावटी पळयतालो उडी मारून येतालो पण कितें करप आतां पुलिसान सुद्दां गार्डन म्हणटा बरें आसपा जाय गार्डन मातशें डिसिप्लीन आनी डिसेंट आसपा जाय। भुरगीं फॅमिली घेवन येता न्ही लोक स्पेशल टुरिस्ट येता न्ही एक तर हांगा बिची सायडी वयता आनी गार्डना मातशें सुसेगाद बरें बसपा लागून ओके म्हणजे पुलिशेन बरी इनिशिएट पुलिसेन मातशें बरें घेतल्या। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक।